सद्या मुगे थोडे मॅटर आहाय ते लास्ट एक मॅटर उलो आहा मुगेलो. तुमकां सगळे गोंयकारांक खबर आसतली, ह्या ऑफिसाकू 4 बाटलेट मारली 2010 आनी त्यो केसो सगल्यो केसो तुमकांय खबर आहा आनी आख्खे गोंय प्रोजेक्ट आहा खबर आहा बाबा ह्यो पॉलिटिकली मोटिवेटेड केसीस म्हणून. आतां तितून एक मुगेली इनकम टॅक्स उलो आहा तो सीज केलो आयटम दिल बगर म्हज्यान रिएसेसमेंट करपाक मेळना, कित्याक मुगे ते सगळे अप टू डेट बसोवपाक मेळना. सो क्रायम ब्रांचान जावं आतां थोडे वस्तू इनकम टॅक्सान दिले, पूण सगळे बाकी इनकम टॅक्सान दिवपा जाय ते भशेन पंचनामा केलो ते भशेन तेच भाशेन दिले ना. दुसरे हिंगा एक धंदो केसो करूंक जाता, धंदो कांय करूंक जायना. पयलीं तूं भायर सर म्हणून मागीर आमी सदां मुगे हांवें पोट भरला दुसरे कंट्रीसान. आमकां इशू कोण खाल तर कोण इंडिपेंडंट बसवलो, बरो मनीस इंडिपेंडंट बसवलो, बाबा झुजपी मनीस बसवलो. हांव म्हणटा बाबा तेका कित्याक कशी न्हू आमी, he is the one stand for the cause, we should support him. This is my thinking and this is my decision what I think. But कोण पार्टीचो कोण आनी इवन फाल्यां म्हाका कळ्ळें पार्टीन पासून एक कोणाक कॅन्डिडेट तेमी चूज केलो जरी तर म्हाका दिसलें बाबा हो पार्टी गेले कोणाक आयकपी न्हू, हो गोंयकारां म्हाका झुजपी, कळ्ळें तुका. हाल पार्टीन डायरेक्शन दिलें तूं आमी सांगता तशें कर म्हूण, हो आयकपी न्हू पार्टी गेले तेसा म्हाका मनीस मेळ्ळो, हांव डेफिनेटली सपोर्ट करता तेका.